गुड मॉर्निंग एवरीवन. कशी आहे तुम्ही सगळी? सोजमत आहा तुम्ही सगळी बरी आहे म्हणून गाईज. आणि आम्ही बरी आहे आणि सामांता आणि बाबूय हाय एवरीवन, कशी आहे तुम्ही? आम्ही हान बरी. कशी आहे? से हाय सो सिरियस सिरियस झाला. सो गाईज बेसिकली आयज कितें शाळेत आमचो शॉपिंग डे म्हटल्यार कितें जालें गायज, आयज माझी डे ऑफ गायज. हांवें म्हणलें चल भायर या. कितले दीस जाले ती घरानू हाय पयर काल पासून भायर सोडली, रोकडीच येयली आमी. आयज म्हणलें चल घरान म्हणजे गायज तशी घरान मला नालेली कितें घेवन येताली घरा कडेन. काल भायर सरले ना आमी, काल भायर सरले, वय काल गायज. भायर सरले आनी कितें सामान घेवन येयली घरा हय, कडेन. पूण सामान घेवन येयली म्हणल्यार कितें जालें गायज, बाबाचे आतां बगी सांबाळूंक पडटा. पूण बाबाचे बगीन ते सकयल सामान जाता गायज. पूण जाता कितें, बगी हेवी जाता फुडें वचून कशीच. सो तितली सामान हेवी घेवन गायज बारीकशें कितें सॉफ्ट ड्रिंक घेयलें आनी कितें थोडें पिवपाचें घेयलां, हॉट ड्रिंक्स तुमी म्हणटले कितें. आनी 2 दीस उरले गायज आमचे एक बीग सेलिब्रेशन ते येवपा. तुमी जाणाय कहल थोडी जाणाय थोडी नकोय. सो आजून तुमकां तें सांगनाय गायज. कोण जाणाय जाल्यार ती कमेंटान सांगाय कहल सेलिब्रेशन येवपाचें आहा तें. सो एक सामांताचें येवपाचें आहा आनी एक आमगेर आमचे मागणें तें आयकलें सगळें. आनी सामांतान मागलेलें लायक आपणाची प्रेग्नन्सी सगळें बरे भाशेन जालें जाल्यार आपूण तुका आमगेर हाडटली म्हण न्हू. सो सामांताच तुमकां थोड्या उतरांनी सांगतलो इल्लेशें. सो वय गायज हांवें तें मागलेलें आनी तेन्ना सगळें बरें जालें आमचें. सो तेका लागून हांवें म्हणलें आतां चान्स आहा घेवन येवया, हाडया. आनी आतां गायज आमी भायर वयताय आनी सोमतें हें घेवया मरे तें मागीर हाडया सगळें हें बा. आनी वय गायज आतां एल्टन उलयतलो. हय. सो गायज कितें जाता गायज, एक फावट आमी देवा कडेन मागलें तें करूंकू जाय न्हू. आनी तेणें तें आमकां दिलें. तो इसरोवपाक उपरांत केन्नाच इसरोवपाक उपरांत गायज. सो आमी तें थारायलें, सामांतान थारायलें, हांवें थारायलें तुजो व्हडलो दीस येवपा आहा तेच दिसा आमी हाडया, कळ्ळें तुका. आनी गायज आनी 2 दीस उरले सोजमोता तुमी पळोवपा रावतलो म्हूण तो आमचो ब्लॉग. आनी चड गायज तुमकां हांव आतां मागीर उलयता. आमचो ब्रेकफास्टूय कांयच जावना. घरा ब्रेकफास्ट म्हणल्यार तुमकां कितें सांग गायज, फाटीं तुमकां पयलींच्या ब्लॉगान सांगलोलो स्लायस ब्रेड हाडलोलो आमी. तूं जाणा थोडे म्हणलेले फ्रिजीन दवर खूंय दवर. स्लायस ब्रेडा येयलो भातो ते पयलीं मुगो गायज. तेका 4 दीस उरले हें जावपाक एक्सपायरी. गोरमेन लागून जाता गायज. आनी दूद पासून पिड्यार जाता गायज. दूद पासून दूदूय पिड्यार पिड्यार जालेलें सगळें पिड्यार जाता. म्हणल्यार गायज दुधा पासून 3 दीस जालेले. ते दूध जालें योगर्ट कसो भितर सारको फुटोन हें जालें. सो तेका लागून आमलें चल या घरा आनी सोमतें म्हणल्यार घेवन येवया वस्तूय. आनी कांय ना गायज, चड अशें लायक प्लेट्स स्पून्स वा तसलें हाडपा जाय आतां. तें उरलां तें म्हणल्यार बारीकशें उरलं गायज. जेवणाचें बी तें आमकां कांय प्रॉब्लम ना, कळ्ळें तुका. केक बीन सगळी तेणें आपणाचे तेजे क्लोज फ्रेंड आहा आनी चडशें तें तेकाच हें कोत्ता. तें आतां ना तें ना पूण तें स्विंडन गेल्या. सो आतां तेणेन म्हाका आनी कोण दिला जॉली म्हणून. सो आमी तेको दिल्या केक. आनी तुजें तें फ्रेंड कोण तें स्विंडन गेलें तें नताशा. सो बेसिकली तेजे फ्रेंड तें नताशा गायज. वन ऑफ द बेस्ट केक्स कोत्ताले तें. आनी कोण स्विंडनसान आमचे ब्लॉग बीन पळयताय प्लीज कमेंट मारून सांगाय तुमी बीन तेका ऑर्डर केलें जाल्यार न्हू. ओके. सो गायज आतां विदाउट वेस्टींग टायम तुमी जाणाय हांवें वेदर पळया तुमी गायज. डल आहा गायज, वत ना पूण बरो आहा, सारको बरो आहा. सो गायज आतां वत येवचे पयलीं वत येवपाना दिसता म्हाका. वत येवपाना कित्याक हो वीक आतां सगळो हे पावस आनी तशें. ओके. सो गायज आतां आमी वयताय शॉपिंगे आनी दाखयताय तुमकां बारीक मोटें आमी कितें कोत्ताय तें. आनी चल गायज मोग आसूं. सो गायज हे पळय आमी आतां च्या बा पिवन येयल्याय शॉपिंगाक. आनी शॉपिंगाक म्हणल्यार येयल्याय पळय ते टेस्कोन येयल्याय. आनी गायज हांवें केंसूय कातून उडयले चवथे थिंगासर. म्हणल्यार कितें जालें तेजें केंस खूब वयताली गायज. आनी वयताले तें गेलें थिंग तेजे फुडें आनी म्हणल्यार तें कातोर आनी तें सारकें मागीर शेपीन येतलो म्हणून सांगता. हय तेंच. सो तेका लागून हांवें पळय केंस म्हाजे गायज कातरून उडयले सोमते. तुमी कमेंटान सांगाय ते सारकें स्कूल गर्ल कोणी दिसना. कांयचें कांय उलयनाका. हांव हालीं खंयची स्कूल गर्ल हांव जालें जाणटें आतां. सो हिंगा कांय नाका सद्याक. आमी आतां ड्रिंक्स बा ते घेवया. ड्रिंक्स बियर्स घेवपा उरले. ओके. तें हॉट ड्रिंक्स हांवें घेयले पूण पोवूय गो आनी फोडले जाल्यार. ओके. येयले पळय सेलेब्रेशन पळोवपाक बरी उमेद येता न्हू. लायक कितें फेस्टिवल येता क्रिसमसा टायमार भरपूर येताय ते. सद्या प्रायज पळय
450 ईच आहे ते पूर्ण 450 each. ऑफर येईल जाल्यार ते हो कशें कितें आतां ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर आतां येतलो आतां क्रिसमस आमकां नोव्हेंबर आनी क्रिसमस न्हू रे सो तेका लागून येयले आसतले ते सो आतां आमी एल्टन हें घेवया थिंगा सो तुजें कितें जाय पळय तें तूं घेवपाचें पळय तें पळय कोरोना बियर घेवली मगो हय ते घेवप जाय जाल्यार मागीर हाडूं जाता न्हू हय जाय जाल्यार हाडूंक जाता एक मात लागीं पडटा तेंच पळय हाय पळय येत घेवया मगो हें घेता येत घेता न्हू येत घेता ते मग अशें व्हडले घेयले काय जावं कितें आनी तूं कोरोनाचो व्हडले गेलो 24 आमचो तो सवाय पडटा पण आतां तशें प्रायस ते गायज एल्टन फकत तुमकां अल्कोहोलाची म्हायती दिता ना ना आनी बाटली बाटली पळय ना हांव वयता पळोवपा बरी दिसता पळय गायज हो आतां पळय लकी हय बुद्धा की बुद्धा हांवें केन्ना पळोवन आतां कितें जालें तें बियर मगो ती दिया ती हय काल पळयलेलें आमी ती बियर ती ओके सो गायज आतां आमची बारीकशी हिंगा शॉपिंग कोत्ताय कित्याक हिंगा बगी आहा आनी ते ट्रॉली हाडलेली आमी आतां सो ते हँग दवरूंक तवूय आहा कॉल तुमकां गायज आनी बरें हें शॉपिंग कोत्ताय आनी तुमकां मागीर मेवताय आमी रोखडे गायज आमी पावली आनी पावल्या उपरांत आमी मातशी बसली आनी मागीर पोत्तें आनी एक काम आसलेलें सो त्या कामाक लागून भायर सरलें आनी काम म्हणल्यार जालें सगळें आमी आयज इतली बिजी आहाय इतली ह्या दिसांनी बिजी आहाय आनी फाल्यांय आमकां वचूंक जाय ऑक्सफर्ड सो ऑक्सफर्ड वयतलीं आनी थिंगाय मातशें काम आहा सो तेका लागून तें एक म्हणजे बेश्टें बारीक काम गायज आनी त्या उपरांत मागीर थोडेशें इल्लेशें आनिकूय उरलां काम हें शॉपिंग करपाचें सो तें कोत्तोलें सगलें चडशें गायज आमी भायर रांदूंक दिलेलें आहा सो भायर ऑर्डर केलोलें आहा सगलें आनी हय दोनूय कर सो गायज हो पळय एल्टन हें कोत्ता खंय प्रॉन्सांक बा मसालो लावन दवरता सो सद्याक आतां आमकां जेवणाक आहा आनी जेवणाचें रेडी आहा म्हणल्यार फाल्यांक मातशें रेडी करून दवरताय सो फाल्यां चडशी बिजी आसतली आनी कित्याक तुमी जाणाय फाल्यां वेनिसडे आनी एल्टन ट्यूजडे वेनिसडेचो घरा आसता सो वेनिसडेचो तो एल्टन लास्ट हेका पळय बर्ड्स दिसलो वयर चोयता सो एल्टन वेनिसडेचो घरा आसता न्हू सो मागीर तो एक लास्ट डे कहो आमकां मेवता ह्या विकान मागीर रोखडें सॅटरडे आमचें हें आहा तें सो तेका लागून हांवें तेका सांगलें सगळें फाल्यांच करया मागीर उरलेलें आहा तें मागीर बारीक बारीक पळय तें उरलेले दीस मागीर मॉर्निंग करूंक जाता त्या उपरांत तो मागीर कामाक वयता सो तेका लागून आतां तो जेवणाचें आतां मातशें रेडी करून दवरता सो फाल्यांक आमकां मागीर कांय व्हडलें येना मागीर सगळें रेडी आसतलें खावपा जेवपाचें मागीर आनी पळय गायज उलोवपाकूय दिना येता येता आनी थिंगासोर एडवर्टायज कसो नासता आपूण तुमकां सांगचें म्हणल्यार घरा पावलेली आमी केदो पावलेली गायज घरा हय तें सांगलें मागीर त्या उपरांत आनी एक काम आसलेलें त्या कामाकूय वचोन तें काम सगळें केलें आनी फाल्यां आमी भायर सरपाक गायज मातशें म्हणल्यार मातशें ऑक्सफर्ड वचोन येवया बारीकशें शॉपिंग आहा आमचें आनी तुमी जाणा गायज 2 दीस उरले हेलिकॉप्टर दिसता मरे म्हणजे गो अशें हेलिकॉप्टर तुमी जाणा गायज 2 दीस उरले करपाक आनी हांवें म्हणलें गायज मागीर प्रॉब्लम कितें जाता तुमी जाणाय आसतली सो भायर सोडलीं जाल्यार वचपाक रोखडी पावता येवपा टायम जाता रोखडो म्हणल्यार कितें करून कोडी बीन केलेली आहा गायज फकत हांव ती प्रॉन्स फ्राय करून दवरता आनी शीत करता जालें आनी कांय ना मागीर जाणा 2 दिसांनी रोखडें फंक्शन येवपाचें मागीर तुमी जाणा जेवण बीन आसता कितलें सो तेंच हांवें सांगलां ते भाशेन सगळें जेवण बा भायर दिलेलें आहा गायज आमी आनी म्हणल्यार मागीर आसता न्हू क्लिनींग आनी तें सगळें आहा मागीर सो तें वय तें सगळें तें मागीर मॉर्निंग करून मागीर तो एल्टन वयतलो बट एल्टनानूय हें घेयल्याय म्हणजे अनपेड हॉलिडे घेयल्याय सॅटर्डे संडे 2 दीस सो 2 दीस जायोच त्यो तेका लागून हांवें तेका सांगलें तूं सॅटर्डे संडे घे हय पळयलो तो पत्तो ना आनी गायज जाता कितें ना हांव तुजे फुडें म्हाका आनी कितें जाता गायज तुमी जाणा आसतले म्हाजे 2 दीस ते म्हाका ऑफ आसताय सो हे 2 दीस ऑफांनी गायज हांवें जाता तितलें काम करून जाय हेजे बाराबर कळ्ळें म्हाका ना जाल्यार कितें जाता ट्यूजडे
तुझे हांव तुमकां सांगू काम जावंकूच पावनाय कितें लेट उठताय वेनेसडेचो मेन डे कसो काम करपाचो कळ्ळें तुमकां काय आनी तुमकां आनीकूय सांगता म्हणजे तुमी जाणाय ते फंक्शन येवपाची हा आनी ते मेन रिजन कितें काय मेन रिजन चडशीं जाणाय मेन फंक्शन तेजें कळ्ळें तुका तुमकां हांगा चड दोन ना तेजो बर्थडे त्या दिसा 2 दिसांनी तेजो बर्थडे आनीक आमी दोगांयनी लायक चडशें सामानतानूच मागलेलें गायज हांवूय मागतालो गायज कळ्ळें तुमकां हांव सेंट एंटनी कडेन मागतालो आनी सामानताय मागतालो सेंट एंटनी प्लस मदर मॅरी नको तें मागतालें सो सगळें बरे भाशेन जालें जाल्यार आपूण तें म्हणूं लागलें आपूण तुका घेवन येतोलें आमगेर आनी सो तें म्हणूं लागलें एल्टन आपणाचो बर्थडे आनी ते दिसा हो बर्थडे म्हणल्यार व्हडलो दीस कहो न्हू सो आपूण तेका हांवें म्हणलें हाडया तो कितें न्हू हाडया आनी करया तुवें मागलेलें आनी सगळें बरे भाशेन जालें न्हू आनी हाडया सो तेंच आमचें मेन एक फंक्शन येवपाक आहा गायज म्हणटा म्हणटाले फाल्यां सांगे पूण म्हाका अशें धरून जायना गायज कळ्ळें तुका सो गायज आनीक तें फंक्शन येवपाचें आनी सोज म्हणटा तुमी व्लॉग पळयतलो म्हण तो आमचो आनीक गायज आमी आतां भितर वयताय पावस येता आनी रोव ते भाशेन आमी तुमकां दाखयतली बी आमी कशें सेट केलां कशें सो आदले दीस आमी तुमकां सगळें दाखयतले आमचें प्रिपरेशन कशें आसतलें पळय तें आनी प्लस माय मेन डे आमी तुमकां सांगतली आनी म्हणल्यार कितें काय तें बेजिकली तो इव्हेंट जातलो म्हणजे तेजो सेलिब्रेशन जातलो आमचें हें खंय सॅटरडे पूण तो ब्लॉग पडटलो संडे सो कितें जातालें हांवें ऑफ घायल्या ऑफ म्हणजे ऑफ म्हणून येता तुमी सो हांव बेजिकली फ्रायडे पळय कामां सावन लेट येतलो नातलो आनी मागीर ताका हेल्प करतलो ते तुमकां जाणा तुमी सगळीं जाणा गायज तुमगे आयपीण येता तेन्ना बरें न्हेसोयताय ते बरें हें कोत्ताय न्हू लायक भितर घेवपा जाय न्हू ते तुका बरें भाशेन सगळें करूं जाय बरें सिस्टमॅटीक करूं जाय सो तें चालू दवरतलें गायज आनी हांव मागीर ताका जॉइन जातलो सो हांवें चिंतलें लायक फ्रायडे सो सॅटरडे न्हू तें सो फ्रायडे हांवें म्हणलें एक काम करतलें हांव एक पावट बाबा न्हिदलो म्हणटो रातचो लायक 10 o'clock बा हांव स्टार्ट करतलो म्हणलें आनी मागीर स्टार्ट केल्या उपरांत हांव मागीर तो मागीर तितल्यान तो पावतलो घरा तो मागीर म्हाका हेल्प करतलो तितून सो हांवें म्हणलें तें म्हणल्यार हांवूय स्टार्ट करता आनी तेका तर रावलें जाल्यार आनीक टायम लागतलो आनी मागीर दुसरे दीस आमकां मिसाकूय वचपाकूच जाय आनी तेका लागून मागीर सगळें जावपा ना टायम सगळो मॅनेज करूंक जावो सो हांव सगळें आदले दीस करतलें आनी तुमकां दाखयतलें सो शीत फाल्यां करया शीत हय शीत पिड्यार जाता तुमकां आतां हांव नोको गायज तुमगेरूय थंय जाता जाल्यार तूं म्हणल्यार ऑफ टॉपीक गेलो आतां सांगतालें कितें तुमकां सांगायच पयर न्हू काल फ्रेश शीत केलां गायज फ्रेश शीत फकत कितें भायर दवरलेलें मातशें थोड्या एका टायमार न्हू भायर जाल्यार पिड्यार ताका म्हणल्यार हांव शीत आनी कोन्ना फकत ती प्रॉन्स फ्राय करता आनी फ्राय कोन्नाका मसाला लावन दवर हय मागीर फाल्यां येवन मागीर फ्राय करया तें सो एटलीस्ट कितें करून दवरलें जाल्यार हें करूंक जाता न्हू रेडी करून दवरूंक जाता आनी सुटोना अजून अरे प्रॉन्स काढून दवरलेली सकाळी अजून हें जावं ना नका तूं चाव कर तुका चाव पिता काय तुका जाय जाल्यार तूं कर चाव जाय दिसता चाय कितें आहा तर आमगेर चाय सँडवीच आहाय मिल्क बिस्कीट आहा थिंगा ती बिस्कीट आहा हय ब्लॅकू कर रोस्ट टी कोत मरे रोस्टी आहा हय रोस्टी आहा गायज रोस्टी म्हणजे म्हळ्यार रोस्टी वन ऑफ आवर फेवरेट सारकी आमकां सोडला येता रोस्टी गायज बाबा गोटो कितें जाल्यार तें वळयत तो थिंगा तुका कितें जाल्यार गायज आतां थिंगा बॅग हा तेका नॉटी जाला तर हातीन तर सो गायज च्या कोत्ता बरीशी सो रोज टी पिवया आयज कितले दिसांनी रोज टी पिवया आतां येता न्हू शी येता न्हू गायज सो ते शी येयले म्हणटो मागीर गरम पिवंक दिसता शी म्हळ्यार तितलें शी ना म्हळ्यार ओके हा हय हय कोणा लायक जाता ती सांगाय गायज रोज टी आमकां कमेंटान सांगाय मेन थिंग हांव म्हाजी कितें जाय तुमी आतां
ब्लॉग मेन थिंग आमकां हें सांगाय तुमगेर अशी सायबीण येता तुमी कशी तयारी कोत्ताय तुका एक्सायटेड जाता न्हू सगळीं आनी आमी सारके एक्सायटेड जाता हांव तुमकां घाल सांगू आनी गायज आनी हांव एक सांगता हांव तुमकां सॉरी सो मागीर हांव सांगता सॉरी हय सो हांव आनी एक सांगता हांव सदांच चिंतालें हांवें न्हू म्हाज्या हातीन केन्ना सायबिणीचें मेज न्हेसोंक ना सो दीस इज द वेरी फर्स्ट टायम हांव सायबिणीचें मेज म्हाज्या हातीन न्हेसयता सो म्हाका जाय हांवेनूच न्हेसयलेलें कित्याक येस हांव घरा गोंयांत आसतना मामा न्हेसयताली आनी हेल्टनाचे घरान हांव आतां काजार जाल्या उपरांत म्हाका केन्ना चान्स मेळोंक ना बिकॉज आमी रोखडी काजार जाल्या उपरांत हिंगा येयली गोंया हिंगा लंडना येयली सो केन्ना आमकां सायबीण कशी मेळोंक ना थिंगासोर कित्याक आमी ऑफ टायमा वयताय सायबिणीच्या दिसांनी आमकां मेळना म्हणजे केन्ना वसोंक ना सो केन्ना चान्स मेळना बट फर्स्ट टायम हांव हिंगा लंडनाक कोता आनी हांव म्हाज्या हातीन न्हेसयतलें आनी म्हाका कितलें एक्सायटेड हांव कित्याक म्हाका सदां एक हें आलेली वीश म्हाका जाय पळय तशी करपाक आनी हांवें चिंतल्या पळय तशें हांव कोत्तलेंच आनी हांवें चिंतल्यो पळय तश्यो सगल्यो वस्तू हाडून बसून दवरलेल्यो हांवें सो तें सांगता लायक आमगेरूय काय सायबीण येता तेन्ना जातालें कितें पळय हांव तुमकां सारकें सांगता आमगे सायबीण येता तेन्ना हांव काय तितलें डेकोरेशन अशें नकालो हांव आनी मामी भाव डॅडी कोत्ताली गो आनी करप आमी फकत तें मेज हाडून धरप तितलें मामी मागीर तें हें घालप तेजेर वाज धरप हें धरप कोत्ताली उमेद कशी न्हू तेन्ना ती सारकी सायबीण म्हणल्यार ते सारकी आनी आतां पळय हांवें काय जाणा म्हणलें तेका म्हणलें काय सामान तुका तुवें सायबीणी कोण मागलेलें आनी तुवें ते मोडलेले बाबा आपूण तुका आमगेर हाडटलेंच तुवें म्हाजी सगळी आयकलो न्हू मागणी हांवें म्हणलें कोरया आनीक वय काय कितें जाता काय न्हू तुमकां सांगचें म्हणल्यार हांव न्हू तुमकां कोणाक हें दिसता जाल्यार कोणाक दिसता जाल्यार कमेंटान सांगाय एक पावट तुवें देवा कडेन कितें मागलें न्हू गाय हय तें करूंक जाय मागलें आनी तेणें तुका दिलें न्हू गायज तें तुवें तेका रिटर्न करूंकूच जाय लायक बाबा आपूण अशें कोत्तलो तूं म्हणलें सो थोडें कितें जाता काय थोड्यांक म्हणलें उगडास उरना तें उगडास उरना जाल्यार मागीर देव कितें जाता काय तुमकां उगडास कोत्ता पूण उगडास कोत्ता थोडें लायक तुमकां एक क्लू दिता बाबा तुवें आपणें तुका इतलें दिलें न्हू आनी तूं आतां म्हाजो उगडास करना सो काय कितें जाता सो तुमी उगडास करूं जावं बाबा आपण हें मागलेलें देवा कडेन हें तेका आतां रिपे करूं जाय न्हू रिपे म्हळ्यार कितें काय देवा अशें तें नाका पूण एटलिस्ट तूं गिव इट अ ट्राय न्हू बारीक मोठें तूं कर न्हू बाबा देवा तुवें आपणाक दिलें हें आनी आपणें तुका अशें मागलेलें आपूण अशें कोत्तलो सो गायज तुमी हें करूं जाय न्हू रागात दवरनाका गायज हांव तुमकां असो लायक असो हें कसो करून सांगत म्हूण असो लेक्चर न्हू गायज आनी खूब तेंपानी हांव असो उलयलां गायज सगळें सो गायज आतां सामंता उलयतलें रोज ती तो थिंगा पळय भितरान हय कितली घालपाची इल्लीशी घालची टी ना तो चड डार्क जाता काय जातलो मागीर म्हाका लायट ब्लॅक टी लायक म्हाका डार्क लायक जायना सो कितें जाणा तुका ही रोज टी आमी हाडलेलो ही आमी मारगांव सावन हाडल्या मारगांव सांगता म्हणून तुका आनी पावस पडटा तेका हें जाय थिंगा सो गायज भितर भितर येयल्लो कशें येना पळय बारीक फरें तुमकां राती पासून पावस हांव कामां येता न्हू आतां पावस पडलो मगो बारीक हांव बेश्टो सांगतलो आतां गायज सो तेका च्या कोत्ता गायज आतां बरीशी कडक च्या कोत्ता तेका आनी ती आमी ती हेजी च्या ती म्हाका दिसता ती काबार जाली दिसता न्हू तुका आसा मामी ती लायक जाता ती च्या मसाला टी ती नाम कोल्या हय राव रे तुवें आख्खे फॅमिलीक चाव दवरल्या कितें रे गायज ही हांडी हे देवळे हांडी बरोबर उदक घालून दवरलो पळय तें कोणा उदक दवरला आख्खे इतलें ल्हान गो ती पळय गायज तेका हेडे सामके हे दवरले चाव आख्खे फॅमिलीक चाव दितो कसो हो सो गायज आनी दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां ऑर्डर सांगतालें म्हाजे केंसांचेय बी केंस आयज आमी लायव्ह सेशनान गेले पळय तेन्ना जायते जाणांनी विचारलें समज तुजो आयज डिफरंट दिसता कितें जालें हय कितें जालें काय म्हणून लायक केंसांनी बाजू डिफरंट दिसता वय गायज हांवें केंस कातरून उडयले आनी म्हाका दूख दिसली म्हाज्या केंसांची ना गायज आनी कमेंटान सांगाय हांवें तें कितें म्हणलां
तूं सारकी स्कूल गर्ल खंय दिसता म्हूण आतां तूं नको धाकटे पोनी टेल घालून ती भुरगीं स्कुला वयताय मग कमेंटान सांगाय ना पूण मेन कमेंट म्हाजो ते हेजेर मारा तुमी काय तुमकां सांगला हांवें सायबिणीचे तेजेर हें करे तुमी कोण हें कोत्ताय न्हू तें करे सो तेंच गायज आनी काव तोरपाकूय म्हाजो हें कित्याक जालो कित्याक म्हाजे जायते केंस जोडटाय आनी सोगले डॅमेज जाले केंस तेका लागून आनी ड्राय जालेले तेका लागून हांवें वचोन सोमते डोनेट केले म्हाजे केंस कातरून उडयले सो वय आतां केंस कातोनान आतां हांव धाकटे केंसांचे जाला आनी इजी फॉर मी सगळे केंसांची कॅर घेवपाक आनी हांव न्हू खेळटनाची चाव कितें जाता पळय ती आतां खेळटना चाव कोतालो तो थिंग वचत रावलो पळय आतां कितें हांवें करपाची आं फतफतो येवपा तेणेन दवरलो स्लो गॅस आनी फतफतो येवपा जाय खंय ना स्लो आहा ती स्लो आहा गायज पळय तेका केन्ना तिच्या वाटा जातलो दिसता सो जेवणाचें आहा आयज गायज आमकां सगलें आनी कांय टेंशन ना तुमकां सांगले ते भाशेन आयज कांय कुकींग ना फकत ती प्रोन्सांक मसाला लावून दवरतली हय हेका पळय हो बरो आसता थिंगा रावल म्हाका हांव कितें सांगता तें हे हाय हाय हय न्हिदपा टायम जालो कितले जाला आतां आमकां 7 जाली सांजची 7 जाली म्हणल्यार पळय गायज काय बरें आमकां हिंगासर 9 पासून असो उजवाड आसता हय आनी बरें दिसता बरें वारें येता बरें दिसता चडूय थंड वारें ना हय आनी आमचे हांव न्हू आमची पयलींची व्ह्यूअर्स जाणाय न्हू हे आमगे सायडी झाडां जाय सगळे मिंट लिव्स म्हूण ओय गायज हे पळय ही सगळी मिंट लिव्स आमगेर पळय कितली जाल्या आनी तांकां बरी फुलां येयल्या पर्पल अशें दिसता ती लॅव्हेंडर्स अशी चय एक पार्ट तांकां अशी फुलां बीन येयली न्हू लायक ते मिंट लिव्स युजलेस वय ते होय ते चड झून जाताय हय आनी तशें गायज आमकां आनी कोणेनूय विचारलेलें आं तुमगेर फर्स्ट टायम आमी बनाना ट्रीज पळयल्या इन लंडन वय ती आहाय म्हणून आहाय गायज थिंगासोर ती बेश्टी जाताय आनी आपल्याची हें जाताय सो हे पळय तुमकां दाखयता हांव वयर हे पळय बॉन्ड येयला थंय बॉन्ड म्हणल्यार दिसता पळय हय हे पळय सो ताका बारीक बारीक बनाना येताय म्हणल्यार ती तशी पिड्यार जाताय हिंगा कितें जाण तूं हांव हिंगा कितें खूब जाणांगेर अशें हें आहाय पूण ताका नेवर हें जायनाय बनाना जायनाय तांकां गेडाय जायनाय सोवाची हय फकत ते बोंड येता आतां ते बोंडाची भाजी करून हाल्यार अदीक बरी ते जावपा दिवं काय ना कशी पळय ह्या बोटा येदी बनाना जालें ती धाकटुली पूण ती मोताय कांय जाताय पळय ऑलरेडी जाली पासून हांव नोक तुमकां दिसतलो जाल्यार ती कित्याक ती ते वाटेन आहाय कशी दिसनाय सो तशें जालें आमगेर येवपावट बरें जालें तें आनी आमी काय रोवन तें काय तुमकां सांगता हांव जालें कांय टायम आमगे जाले बेल पेपर्स बरे जाले टमाटोज जाले आनी ग्रीन चिलीज आनी हे पासून जाला कितें म्हणटा ती काराटी करेला म्हणटा ताका करेला सो कोण न्यू हाय पळय तांकां हांव दाखयता पोत्तें तें पळय तें एकलें हें जालें पळय काडलेलें हाय ते पिड्यार ब्रिंजॉल ऑबजीन हय ती काडल्या हे पळय हें धाकटें उरलां एक जाता थिंगा आहा आनी हे पळय हिंगा आहा मरे तुमी म्हणटले आमी आमचो परवत गार्डन दाखयताय म्हण काय बरोबर दाखोवन दिसता न्हू गो जालें म्हण आमगेर हें पळय केदें जालें पळय तें हें पळय बरें जालें व्हडली जालें काराटी आनी हिंगा ही धाकटी आहाय आजून हें पळय आनी ही टोमाटा म्हणल्यार तुमकां हांवें ते दीस दाखयलेली पूण आतां हांव पोत्तीय दाखयता कित्याक ती सगळी पळय रेड जाताय बरी आनी बरी दिसताय आनी दुसरी आहाय ती हिवूय फुलां पळय बरी दिसताय गायज बरो कलर आनी दुसरी आहाय ती हिंगासोर ग्रीन चिलीज त्यो जाले रेड मातश्यो म्हणल्यार खूब जाले त्यो म्हणून दाखयलेल्यो तुमकां सगल्यांक आनी हय पोते आतां दाखयला हय तांकां लागून तुमकां तेका लागून दाखयल्या आनी
चल गायज आतां च्या खूंय पावल ती पळोवया एल्टनाची आमकां 7 च्या पिताय 7 च्या पिताय ते बरें आहा 7 गो आयस्क्रीम पावलो बसून भोंवता तुमकां सांगचें म्हणल्यार कितले म्हयने गोंयच्यान येयलेले आमी सांजची म्हणल्यार च्या पिवंक ना काय ना आयज पळय पिताय आयज पळय फर्स्ट टायम इतली सुसेगाद च्या पिताय कित्याक आयज बरो टायम सकाळी फुडें हें जालें आनी होममेड घरान जालोली हिवूय ऑर्गेनीक हिवूय कोणे म्हणल्यार हे आमचे क्लोज फॅमिली तेणेन आमकां दिल्या होय सो खूब आहाय ती स्पेशली आपोवन तेणेन आमकां दिलें आनी जायतें दिल्याय बी सो हे पळय ही पळय आयो खंय गेलो तो ही पळय ही सगळी पळय तेणेन दिल्याय आमकां फेज तुमकां गाय सांगू म्हाका ही पेज लायक बरी क्रंची आसता ती शॉपांचेर बीन मेळटा हांव नको तुमी काय ती टेस्कोल बीन हाडले जाल्यार ती पॅकेटान मेळटा ती रोखडी मोव पडटा ही क्रंची बेस्ट लागता खावपा सारकी टू गुड सारकी तेंच गायज हय सो ही बरी आहाय आनी स्वीटूय आहाय म्हूण सांग तेणें अजून आमी खावंक ना तेंच आनी आयज मागीर खावपा जाय आनी चल गायज आतां आमी च्या पिताय मातशी इल्लीशी आनी मागीर प्रॉन्साक ना म्हाका बिस्कीट नाका म्हाका च्या मेळ्ळा पुरो म्हाका खावपाक कांय नाका म्हाका बेश्टे च्या मेवली आनी म्हाका कितें एक कहलें हें मेळ्ळें पुरो केकी पीस ना कितें हांव चड गोड खावंक वचना आतां जायना तेंवूय चड गोड खायना गायज हांवें सद्याक म्हणल्यार आतां बंद केलेलें आहा कित्याक हेका लागोन तुमकां सांगलेलें ते भाशेन म्हाका वेट रिड्यूस करूंक जावो बट केन्नाय हो पळय हो सामर येता न्हू तो ट्राफान घालता आयस्क्रीम खावपाक वयताय सॉफ्ट ड्रिंक पिवंक वयताय तितून हें जाता मागीर तेका लागोन चड घालनाका म्हणटा इलो घालता चाय पिठो घालता गायज मातसो चायेक वयतली पण हिंगा आतां येवके च्या पिवंकूच जाय हय मातशी गरम च्या पिवपा जाय कितें जाता थिंगा वेदर वयर सकयल जाता तुमी जाणा गायज हिंगचो वेदरा आमी बोरमास दवरपा न्हू आतां पावस आतां च्या बीन पिवंक जाय गेले ते पावटी तुमकां सांगूंक ना गेले ते पावटी केन्ना गो तें पयलीं न्हू तें लायक आमी मटन सूप पासून पिताले म्हण न्हू गो हाडून तो एकदम बरो सारको चड केन्ना हाडटाले आमी आनी पयतालीं हय गायज तुमकां आयज दाखयना जें हांवें कितें कितें हाडलां पळय तें डेको फाल्यां न्हू परवां जे दीस हांव पळय कोत्तोलें डेको सामकें लायक न्हेसयतलें ते दीस तुमकां हांव दाखयतलें आनी आतां च्या पिवया हय च्या पिया ब्लॉग एंड करुया थँक्स दाखोवपाचें कांय खास ना कामाय कांय ना कित्याक फकत ते प्रॉन्स मॅरिनेट करता आनी हांव केताय म्हणटा म्हाका भायर वच भितर यो मदें काव पॉसिबल लागलें थिंगा हय सो तेंच आनी तेंच आमकां तुमकां मेन सांगपा जाय आसलेलें जें हांवें मागलेलें तें म्हाका मेवलें आनी तेका लागून आमी तिका हाडटाय सायबिणीक आनी ते एक थँक्यू तेंच एज अ थँक्यू ते एक सो फर्स्ट टायम आमी आमच्या लंडनान लायक आमी हाडटाय सायबीण आमच्या घरान तशी येयलेली लास्ट इयर येयलेली सायबीण हाडलेली बर्थडेकू दिसता ती तेजे बर्थडे बेबीचे बर्थडे हय सो ते आमचे बारा रावता पळय तेणेन हाडलेली सो आतां हे फावटी आमी हाडटाय आनी बरें दिसता गायज आनी हांव चड एक्सायटेड लायक हांव ती एक सगळें प्रिपरेशन करतलें म्हाजी हितून म्हणून तेंच आनी तुमकां सांगचें म्हणल्यार गायज एक उर्बा कशी येता न्हू उर्बा येता बाबा आपूण अशें न्हेसयतलो ते बाबा अशें मेज उरतलो आमी म्हणटा एक टायम हांव रातची बसून चिंता हांव अशें करतलें तशें करतलें सगळें आनी हांव ऑनलायन ऑर्डर मारता मागीर रोखडें कितें जाय पळय तें म्हाका तेंच आनी इवन आमी गोंया बसून कितली हॅपी जातालीं न्हेसोवपाक आनी आदले दीस मामा करताली रातची न्हेसोवन दवरताली रे चणे बा फुगोवन घालून जालें म्हणटा करताली आमी बरें न्हू हिंगा लोकांनी ट्रेडिशन दवरलं तें न्हू अशें बरें बेस्ट आमी
सो वेमलीन ती कोणाक जाय जाल्यार सांगाय गायज आमी दिताय नंबर होय तुमकां कमेंटान कमेंटान सांगाय हाडय. तुमकां हाडूंक जाता तेंगेर सान थिंगासान सो ती अशी लायक कोणागेर आहा जाल्यार आमकां तेंगेर वचोन हाडूंक पडटली होय कळ्ळें न्हू जे दीस तो ती थिंगा आनी कोणागेर आहा जाल्यार ना जाल्यार तेज्या घरा कडेन सान हाडूंक जाता तेज्या घराच आहा जाल्यार ती सो ती गोवन चॅपलीन तेंचीच कळ्ळें न्हू इट्स अ पिलार सोसायटी आय थिंक तेंच्यो त्यो सायबिणी सगल्यो हिंगा आहाय पळय त्यो गोवन चॅपलीन तेंच्यो सो कितेंय जाल्यार तुमी कितेंय पासून डोनेट कोत्ताय ते गोवन चॅपलीन्सा वयता सो इतलेंच हांव तुमकां सांगता आनी कोणाक जाय वेमलीन प्लीज आमकां विचाराय आमी तुमकां सांगताय लायक आनी कितें अशें तुमकां इन्क्वायरी करूंक जाय न्हू तशें तुमी कमेंटान एक कमेंट कराय ना जाल्यार इन्स्टाचेर हें कराय हय इवन हांव नको जाल्यार हांव तेका विचारता आनी तुमकां सांगता कितें पळय तें तशें कळ्ळें न्हू कित्याक हांवूय फर्स्ट टायम हाडटा म्हाकाय नंबर आनी कोणें दिला सो तेका लागून सो आतां चल गायज आतां च्या पिता आनी मागीर मेवताय तुमकां बाबा प्रॉन्सांक येयलो हे मॅरिनेशनाक घालताय आनी तेंच मसालो तेणेन हाडला तेणेन म्हाका यूज कोर सांगला सो तेजो तो बरो तंदुरी मसाला हाडटा तेज्या रेस्टॉरंटांसान हय सो तो बेस्ट लागता आनी आमी मागीर तो यूज कोत्ताय लायक हितून घालून वासूच दुसरी भाशेन वास येता आनी तो मसालो इतलो बरो तुमकां सांगा सो ते कोत्ताय थिंगा कोत्ताय होममेड लायक मेड कोत्ताय तें. आनी तो बरो किंग फीश जावं ना जाल्यार मोड सगळें मोटी नुस्तें लावन तो लावन दवरपाचो दवरपाचो. हांव चूड बेजार दाखवलो हय. टेस्टी सारको तंदुरी मसाला तंदुरी मसाला म्हणल्यार पळय आनी तुमी तो taste ग्रील पळय. केल्यार काय बरो लागतो तुम्ही जाणाव नका तुम्ही केन्नाय प्रॉन्स बी तंदुरी प्रॉन्स बी मेवताय रेस्टॉरंटात हय, केन्नाय तशें केलें. आनी चूड बेजार लागताय ओके सो गायज आता मुगो तुका चालू जाता ते ना येता पूण आतां आमी प्रॉन्स हाडल्याय पळय ती अशी शॉपा वयली हाडूं नाय गाय तेणेन हाडली ती टेस्कोन सान लायक ती So, जम्बो तेणे जम्बो शॉपार सान हाडटा प्रॉन्स हय अशी ना जाल्यार शॉपार सान हाडटा जाली कितें काय पळय प्रॉन्स तें हांवें टेस्कोन सान हाडलें न्हू तें पॅकेट म्हारग तें £4.35 हय पॅकेट तें तेंच. आनीक थिंगा तर तूं गेलो न्हू तुका 5 5 पावणांक कितली इतली येताय हांवें म्हणलें तेका कितें जालें तें म्हाका तेजो टायमूय नाहलो वचपाक हय. कॉल तुका हाडपा हांवें म्हणलें थिंगा आनी ती कितें तें चोडूय हाडलें जाल्यार चड खावन दिसताय मागीर हय, हांवें अशें म्हणलें तितून सारकी मेजून येताय म्हाका दिसता तितून एक 12 आसतली एक पॅकान एक पॅकान हय तेंच सो चल गायज मागीर मेवया तुमकां चड उलयली गायज आतां आमची चाव जाता अजून आमी पिताय चाव पिताय आनी जाले आतां हय निवली आतां म्हळ्यार कित्याक तो त्या म्हळ्यार प्रॉन्सांक हे मसाला लायतालो केलें सो ते तुमकां दाखयलें आसतलें तेणें बेश्टी मॅरिनेट करून दवरलें हांव बाबाक घेवन वयर येयलें तूं कोत्ता म्हणल्यार यो म्हणलें कित्याक म्हाका बाबाकूय मातसो पुसूं जालो आयज म्हाका न्हावोवपाक ताका चान्स मेळोंक ना सो येस आतां आमी व्लॉग एंड करपा टायम येयलो आमचो आनी आतां आमी व्लॉग एंड कोत्ताय आनी तुमी सोमोता पळयत रावतले म्हणून आमचे फुडले व्लॉग आतां येताय पळय ते कित्याक तुमकां आतां आमी सांगलां आनी सांगलां ते भाशेन आमचे खोशेची हितून बागी आय सगळी आतां आनी मेक शुअर गायज वी कॅप्चर मोस्ट ऑफ द थिंग्स अशें न्हू अर्दे पार्ट आमी जाता तितले कॅप्चर करतली गायज आनी कॅप्चर जायना बट एक टायम आमी म्हणटाय गायज बट त्या टायमार जायना बट स्टील आमी ट्राय करतली सगळे कॅप्चर करपाक आनी आतां आमी व्लॉग हिंगा एंड कोत्ताय आनी मोग आसूं गायज सद्दां आनी प्लीज डू कमेंट एंड सबस्क्रायब आनी कालचे हेजेर सगळीं आमची लायव्ह सेशनाचेर येयलेलीं तांकां सगळ्यांक थँक्यू आनी मेक शुअर तुमी येयलेली ती नेक्स्ट व्लॉगाचेरूय कमेंट माराय आनी सबस्क्रायब करा आमचें कित्याक पळय तुमी पळय आतां लायव्ह येयलेली म्हणून आमकां गमलें न्हू रे कोण न्यू हाय पळय ती कित्याक गायज सारकें व्हेरी डिफिकल्ट गायज कित्याक आमी तर एक टायम यूज जाली न्हू लायक बाबा हो मनीस अमकोच कळ्ळें तुका आमकां इजी पडटा बाबा कळलें आमकां नाजाल्यार व्हेरी डिफिकल्ट गायज कळ्ळें तुका काटी हो पळय हितून वता स्टीक घेवन तो बाय कितें तेका मेळो तो सामको तेका टॉयज नाकाय तेजे म्हाका एक रील करूंक जाय टॉयज धरूंक जाय आनी दुसरी वस्तू धरूंक जाय तो टॉयज सिलेक्ट करपाकू ना ती दुसरी वस्त आहा पळय तो सिलेक्ट करतली ओके सो गायज आनी थँक्यू व्हेरी मच फॉर वॉचिंग टुडेज व्लॉग आनी मोग आसूं आनी मेवया आमी फाल्यांच्या व्लॉगान बाय